Villagers from Surla village were taken as workers when their fields and lands were sacrificed for mining. But now many workers were retrenched. Now the mining workers trade union is demanding that 74 workers from Dignain, Surla be given permanent jobs at Dicholi Vedant's Bicholim mines. These workers have worked for over 20 years in the company. ह्या दिसा कंपनीन आमकां रिट्रेंच केले आनी रिट्रेंच करता म्हणून युनियनाक आपोवन येले आनी सांगलें आनी आमकां रिट्रेंच केले आनी बरोबर सांजच्या 5:00 जो कितें सेटलमेंट आमचो आहा तो केलो. आमकां 30 दिसाची VRS लायिल्ली पूण आमकां ती मान्य नासली की व्हडलो एमावंट कांय आमकां मेळनासलो आनी तो सामकोच कमी आसलो. तितूनसून तरी आसतना आमचे 19-20 कामगार ती VRS घेवन गेले आनी आमी जे आसले ते आमकां तितून ते 30 दिसाच्या हितून व्हडलें कांय मेळनासलें, बेनिफीट नासलें म्हणून आमी विचार केलो आनी ती आमी VRS घेतली ना. मागीर जालें कितें की कंपनी जेन्ना आमकां रिट्रेंच केलें आनी डायरेक्ट आमचो हिशोब केलो तितून 15 दिसाची ग्रॅज्युटी दिवन आमचो हिशोब केलो आनी जे 30 दिसांनी मेळटाले ते बी आमकां 15 दिसाचेर येयले आनी आमकां भयंकर लॉस जालें. हांव इतकें सांगूंक सोदतां की हांवेनूच 27 वर्सां कंपनीन काम केलें. आमी खूब हेल्प केलो कंपनीक की जे आज कंपनीन जें कितें सुर्ला म्हणून जें कितें काम केलें, प्रोडक्शन केलें, प्रॉफीट केलें तितून आमच्या सुर्ला कामगारांचो खूब हेल्प आहा. कित्याक आमी प्रामाणीकपणान कंपनी कडेन काम केल्लें आनी आमकां कंपनीन अशें करप की डायरेक्ट एका दिसाची सकाळीं सांगून सांजचो काडून उडयलें आनी सांजचो आमचो हिशोब केलो. हें आमकां भयंकर वायट दिसलें. पण तरी आसतना आमचें फॉलोअप जें आसलें तें CM कडेन कंटिन्युअसली चालूच आसलें आनी CMनूय सांगलेलें की कितें आहा तें आपले कंपनी कडेन उलोवप चालू आहा म्हणून शेवटी तेंच्यांनी आमकां रिट्रेंच केलें. आमकां खबर आसा CM कडेन जो आमचो विशय आहा तो CM वेवस्थीत हँडल करतलो. आमकां फुडें आशा आहा CMची की तो आमचो विशय जो आहा वेवस्थीत हँडल करतलो आनी आमकां कामगारांक अजुनूय न्याय मेळटलो. कित्याक CM कंटिन्युअसली तेंचे कडेन आमच्या सुर्लाच्या वर्करा बाबतींत उलयत आसा. कित्याक 74 फॅमिली ज्यो आसा काडून उडयल्या तितूंतल्यो 64 जी फॅमिली आहा ती आमच्या सुर्लांसून ना आनी कंपनीचो चडांत चड जो वेव्हार इतकी वर्सां जालो पयलीं देपो आसलो आतां सेला जालो हो आमच्या सुर्लांसूनच जाला. त्या खातीर आमच्या सुर्लाच्या कामगारांचेर तरी कंपनीन असो इतके इमिडिएटली एक्शन घेवन 15 दिसाचो हिशोब करून आमकां धांवडोवपाक जायनासलें अशें आमकां दिसता. Like, subscribe and get notified.